Residents of Porvorim and surrounding areas can breathe a sigh of relief as finally the pumping of water from the Tilari Dam in Maharashtra to Goa finally begins. Though maintenance work on the Tilari Canal was completed on 22nd of December, a technical fault at the main gate of the dam on the Maharashtra side has delayed the release of water to the Goa side. Areas of Porvorim and Salegaon constituencies have been badly affected by water shortage since 27th of November as maintenance work of the Tilari Canal was taken up. The supply of water from Tilari through the two canals was stopped. Porvorim and Salegaon may receive supply by Friday or Saturday, informed sources. Here comes the new Suzuki Avenues. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. जे कालवे असतात कॅनल्स असतात ताची दुरुस्ती करपाक संबंधी चड करून महाराष्ट्रांतल्या भागांत ती दुरुस्ती करपाक जाय म्हणून 8 नोव्हेंबराक कॅनल बंद पडलो आनी सादारणशे 22 नोव्हेंबराक कॅनलाक उदक येवपाचें आशिल्लें. 22ची ताणी मागीर आनी 2-4 दीस मागून घेतले आनी 26 तारखेर उदक सोडटा अशें म्हटलें. पण महाराष्ट्रा सरकाराचे जे इंजिनियर्स आसा ताणी कारण तांची कॅनलाची दुरुस्ती पूर्ण जावंक नाशिल्ली. सादारणशे 2-4 दिसां पयलीं ते दुरुस्ती पूर्ण जाली सगळी कॅनलची आनी जेन्ना गेट उबारपाची तयारी जाली म्हणजे गेट लिफ्ट करपाक जाय उदक सोडपाक तेन्ना गेट उचलना जाली जरा सुद्दां म्हणजे तसूभर सुद्दां हालना जाली आनी ते न हालपाक कारण कितें जर जाय जाल्यार भितरली उदकाचो प्रेशर जशें पयलीं जो डॅमा भितर उदक आसा ते उदकाचो प्रेशर जशें पयलीं तो खूब हेवी दर वर्सा तसो आसतात ना अशें न्ही. पूण कालांतरान जाता कितें की गेट्स आनी गेट्साचे काही भाग जुने तशे जाले तातूंत भितर मागीर ते जाम जावपाचें वगैरे आनी दुसरें अशें आशिल्लें की पयलीं ती गेट मातशी वयर सकयल मुवमेंट जाता जेन्ना ती म्हयनेभर मायजच म्हटल्यार बंद दवरली तेन्ना ती जॅम जाली आनी गेट उचलना जाली आनी त्यामुळे एक मोठो प्रश्नचिन्ह म्हणटा अशें मुखार उबी रावलें की कशें कितें करतालें काय म्हणून. कारण ताका जॅक्स दिवपाक मेळना. जॅक्स गेटीक दिले उगडपा संबंद न्ही जबरदस्तीन करून उगडपाक गेली जाल्यार ती तुटूंकूय शकताली. तुटली जर जाय जाल्यार सगळें उदक वता आशिल्लें आनी त्यामुळे मागीर नंतर टॅक्निकल लोक जे आसा पयलीं ते पुण्यातल्यान हाडचे पडले आनी ते टॅक्निकल लोकांनी येवन जवळ जवळ 20 सुमार कामगार काम करताले. टॅक्निकल एज वेल एज जनरल लोक जे आसा पयलीं स्किल्ड लोक आसा पळय अशे जवळ जवळ 20 लोकांची टीम दीस रात काम करताले. आमगेलो चीफ इंजिनियर जो आशिल्लो पळय बदामी होय बी थंय गेल्लो काल रातचो आनी पूर्ण रातभर दीसभर काम करून म्हणजे जवळ जवळ मागीर 30 वरां 24 ते 30 वरां काम केलें थंय आनी ती गेट आतां पुर्वत जाल्ली आसा. गेटीत सकाळी 5:40 आज उदक सोडिल्लें आसा आनी हे उदक दोडा मार्गाचेर आतां पर्यंत क्रॉस जालें आसतलें. दोडा मार्गा साकून ते पर्वरी पावो पर्यंत कारण आमी टोटली कॉन्सन्ट्रेट केला की सगळें उदक पयलीं पर्वरी येवचें अशें. कारण पर्वरीचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो बंद नाशिल्ल्या कारणान फाटल्या म्हयनेभर मायज त्या लोकांक ते उदकाचे हाल जाल्ले त्रास जाल्ले आसा. ऑफकोर्स टँकरांनी उदक लोकांक मेळटालें ना अशें न्ही पूण टँकराची सप्लाय वेगळी आसता आनी हाजी सप्लाय वेगळी आसता टॅपाची सप्लाय आनी त्या नुसार पूर्ण सगळे उदकाचे डायवर्शन आसा ते आमच्या पर्वरी केल्लें आसा. आनी म्हजे हिसपान फाल्यां सांज पर्यंत मॅक्सिमम फाल्यां सांजचे 6 पर्यंत उदक पर्वरी पावूंक जाय. 6च्या पयलीं केन्नाय 4 पावूंक शकता 5 पावूंक शकता इवन 3 पावूंक शकता. तर उदकाची रेग्युलर सप्लाय जी आसा पयली ती फाल्यां सांजची साकून म्हणजे फाल्यां सांजची रातची आनी परवाच्यान सुरू जातली. आनीक म्हज्या अपेक्षा प्रमाणे ही जी उदकाची अडचण जाल्ली आसा जी फाटल्या दर वर्साक अशेंच जातालें कारण दर वर्साक कॅनल दुरुस्ती घेवची पडटाले महाराष्ट्रा भागांतल्यान आनी गोंयच्या भागांतल्यान कॅनलाची परिस्थिती तशी वायट ना बरी आसा. पूण ताजेर आमी परत दुसरो उपाय काडून आमचे सरकार जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा पळय आनी जवळ जवळ 350 MLD उदक साळ न्हंय जी आसा त्या न्हंयच्या पात्रांतल्यान वयर घेवपा संबंधीची तजवीज केल्ली आसा. ताचें काम आमी चालू केल्लें आसा. कॉन्क्रिटींग काम जें आसा पळय न्ही पयल्या हाचें म्हणजे बेजमेंट जो आसा पळय न्ही ताचें कॉन्क्रिटींग काम आसा तें मुखावेल्या 15 दिसां भितर जातलें. आनीक मार्च 2024 डिसेंबर सॉरी मार्च न्ही डिसेंबर 2024 डिसेंबर पर्यंत बॅरेज जी बांदता आमी ते बॅरेजचें काम पूर्ण जातलें अशी एक अपेक्षा आसा. जेणे करून निरंतर उदकाची सप्लाय जी आसा पळय न्ही म्हणजे भले इवन कॅनल बंद करचो पडलो जाल्यार सुद्दां हें उदक जें आमी लिफ्ट करताले पळय न्ही ते उदकाची सप्लाय आनी पुरवण खूब रेग्युलर उरतली. त्यामुळे अंदूची 1 वर्स जे आसा पळय न्ही त्या लोकांक मातशें वयर सकयल मातशे त्रास जातले. पूण 2024 नंतर उदकाची पुरवण जी आसा पळय न्ही एंटायर नॉर्थ गोवा सारकी रेग्युलर जातली. ह्या प्रकारची प्लॅनिंग आनी एक्झिक्युशन ऑफ वर्क जे आसा पळय हें चालू आसा. मेरा भागात आमी ते बॅरेज बांदपाक पळयतात आनी त्या बॅरेजीचें उदक उरतालें पळय न्ही आमच्या उगे न्हंयचें आनी साळावली डॅमाचें
तें उदक आमी म्हैसाळ डॅम हाडपाक पळयतात, जेणे करून 2024 नंतर म्हणजे 2025 नंतर आमकां उदकाची अडचण जावची ना आणि ताजो फायदो साऊथ गोवाक जातलो, नॉर्थ गोवाक जातलो, सॉरी साऊथ गोवा जातलो. म्हणजे म्हैसाळ डॅमाक जितले आमी उदक हाडटात त्यामुळे बोरये, शिरोडा, पंचवाडी ह्या भागात उदकाची सप्लाय जातली. ओपाचें उदक सरप्लस उरतलें. ओपाचें उदक तेवढ्यान धाडपाक पडचें ना. 2024 लोकांक पाणी टंचाई जावची. 24 आमचे ह्या वर्षान 2024 डिसेंबर नंतर. सो जातो तो प्लांट चालू आहा तो केन्ना पर्यंत जातलो कंप्लीट? कोणचो प्लांट? वयल्या सायडीनच्यान बांदप चालू आहा तुमचो गांजे गांजे ऑलरेडी जाला न्ही, बॅरेज जाल्ले आसा फील्ड म्हणजेच पण जे त्यांनी प्लांट घेतलेले आसात, उदाहरणार्थ आता सारावले 100 प्लांट घेवपाक पळयतात, 100 ml सारावले. पण ऑफकोर्स हे सगळं मुख्यमंत्र्याचे आता जबाबदारी जावन आसा आणि ते करतले. साळ गावात उदक जे आमी लिफ्ट करतात ते उदक लिफ्ट करपाक चालूच उरतले आणि शिवाय हे कॅनलार उदक येता तेंय चालू आसतले. त्यामुळे म्हजेसपण मे म्हयन्यात सुद्धा उदकाची विशेष अडचण हाडची ना, कारण कॅनलाचें उदक नासतना आज आमी जवळजवळ 110 ते 120 ml उदक एकच प्लांटा वयल्यान दिलां, ते म्हणजे अस्नोडा प्लांट. हाजे मुखार आता मुखारले बाकीचे प्लांट चालू जावपाचे आसा. मुखारले 2-3 म्हयन्या भितर पिरांडा किंवा कलंगूट आणि दुसरे म्हटल्यार आमचो एक्झिस्टिंग आशिल्लो तो परवरीचो प्लांट हो आता प्लांट चालू जातलो आणि प्लस ताजे अपग्रेडेशन आसा. हे सगळे मुखारले लक्षात घेतले जर जायत जाल्यार उदकाची अडचण जी आसा पळय ती सहसा नॉर्थ गोवा हाडची ना.